Hi guys, good morning. Welcome to my channel Venicia Goan Vlogs. आणि सगळ्या तुमक हॅपी संडे. आता हांव रेडी झाला हांगसर आणि आता हांव मिसा वयता. ओके, मागीर मिसा सोयल म्हटली मॅट तुमकां. हे गायज, आमगे आता मिसा सो वयताय घरा. सो आम थोडे कितें फ्रुट्स आणि कितें खावपाचें बी कितें अशें करून घेवपाक रावलें. ओके, सो आज फेस्त न्हू, सो सगळ्यांक तुमकां डिवायन मसी हॅपी फिस्ट टू वन एन्ड ऑल. ओके, सो आतां हांव मागीर घर पावन तुमकां मेळटा. ओके गायज, हांव आतां चय येयली मिसासोन आनी हें सगळें आमी आतां घेवन येयलें. आनी थंय स्ट्रॉबेरी जाले बरे धाकटे अशे थंय दोन पडटाले आनी ग्रेप्स हाडले. ब्रेड हाड आमकां ब्रेकफास्ट करपाक आतां आनी बनाना घेवन येयली आनी थंय वॉटरमेलन बरी आहाय चय चयलें. सांबार येयला वेज बरा आनी चटणी येयल्या. ओके, आनी वडा हाडे आनी ही भाजी. ओके, ही ओपन करता. गायज, ही भाजी हाडल्या. कितें ती भाजी कुर्मा मिक्स वेज कुर्मा हाडचे. आमकां ब्रेकफास्ट आतां भूक लागल्या. हे गायज, हांव मातशें इदोसो व्हिडियो बेश्टो कोता दाखोवपाक की मुगेलो एक डिजिटेका मायक्रोफोन हांवें ऑर्डर केलोलो बिकॉज चड आवाज बी येता अशें करून क्लियर येना ताका लागून हांवें डिजिटेका 2-in-1 वायरलेस मायक्रोफोन ऑर्डर केल्लो. सो ताका लागून हांव तुमकोडे बी शेअर करतां की तो आतां मुगेलो येयला. सो अशें करून ओपनिंग केस आहा हाका. ओके, आनी तेज बाराबोनी हें येयलां. अशें करून केस तेजी की दोन मायक्रोफोन येयलाय आनी एक रिसिवर येयला. सो तुमकां आतां मुगे वॉयसा क्लॅरिटी मातशें बरी कोटोली. आं, सो फॅन ऑन आहा. तुमकां अशें करून हें जाताना पयलीं फॅना आवाज बी येतालो, सो म्हाका हें करूंक जायनासलो न्हू. सो हें सगळें दोन येयलाय मायक्रोफोन आनी एक रिसिवर येयला आनी तेज बारा एक सी टायप चार्जिंगा कॉड येयला. ओके, आनी तेज बारा एक हें येयला, पीन येयल्या. ओके, तो एका बी लावपा मेळटा दुसऱ्या एका वायर आयफोना बी कित्याक अशें करून. आनी तेज बारा अशें करून ते दोन अशें करून नॉयज कॅन्सलेशन अशें करून हें आसताय ते पफ तसोय येयलाय. आं, आनी एक तेज बारा मॅन्युअल येयला. ओके, सो आतां म्हाका तूं मात कोटोलें मुगे वॉयस क्लॅरिटी केशें कोन्न येयली ती. सो हांव हॅप्पी आहा. सो ताका लागून हांवें तुमकोडे बी तो शेअर केलो. ओके, सो केशें कोन्न आवाज येता कितें म्हूण चॅक करपा म्हणून एक धाकटो बेश्टो व्हिडियो केलो. ओके, सो तुमकां हांव मागीर मेळटा. ओके, बाय. हांव आतां मुगे चय वॉटरमेलन ज्यूस एन्जॉय करता. वॉटरमेलन मोहितो मुगे घोवान म्हाका कन्न दिला, सो हांव हें एन्जॉय करता आतां. आनी हांव टी वी चय चय. ओके, सो हांव हें एन्जॉय करता आनी मागीर मेळटा. ओके, हे गायज, आमी आतां न्हू आज डिवायन मसी फेस्त म्हणून आमी आतां एक प्रोसेशन जाता आख्खें हिंगा बड्डा सोन अशें करून. सो आमी हिंगा तें प्रोसेशना येयल्या. हां, दाखयता तुमकां. ओके,